नो पार्किंगान फुटपाथार मेळत थंय गाडयो पार्किंग करतल्यांक जोत्या भाण्यांनी मारूंक जाय, तरी आयकना जाल्यार तांचें लायसन्स कॅन्सल करूंक जाय म्हूण डीजीपी मुक्तेश चंदर उलयला. डीजीपीन स्वता पणजेंत भोंवन बेशिस्त पार्किंगाची परिस्थिती पळयली. पणजेंत मेळत थंय पार्किंग करपाचो प्रकार वाडला. फुटपाथांचेर नो पार्किंग एरियेंतूय गाडयो पार्क करून चल्ले. आता स्वता डीजीपीन ग्राउंड झिरो लक्ष घाला. जब नो पार्किंग का बोर्ड लगा है तो आज इंसान को खुद समझना चाहिए कि इसकी वैल्यू क्या है. ट्रैफिक पुलिस की कमी नहीं है, सेल्फ डिसिप्लिन की कमी है लोगों के अंदर. तो इसके लिए क्या ऐसा एक गोवा पुलिस ने क्या सोच रहे थे कि एक डिसिप्लिन पकड़ने के लिए लोगों के लिए अवेयरनेस लेके अवेयरनेस मैंने कहा ना 10 दिन तक खूब अवेयरनेस करेंगे. जो पार्किंग नो, अभी आपने देखा एक आदमी नो पार्किंग बोर्ड के बिल्कुल नीचे गाड़ी लगा के खड़ा है, उसे दिखाई नहीं दिया होगा नो पार्किंग का. उसके लिए क्या अवेयरनेस की ज़रूरत है? ऐसे लोगों के लिए क्या उस ऐसे लोगों को जूते मारने की ज़रूरत है, उनको उनको फाइन करने की ज़रूरत है, उन्हें उन्हें बार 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 प्रोसिक्यूट किया जाए तभी उन्हें अकल आएगी. और फिर भी नहीं समझ में आता तो उनका ड्राइविंग लाइसेंस कैंसिल करना चाहिए. डीजीपीन स्वता पणजे शारांत वरभर भोंवन पार्किंग व्हायलेशनाच्यो 101 केशी नोट केल्यो. 12 वरां भोंवत जाल्यार हो आंकडो 10,000 करून दाखोवंक शकता म्हूण तो तिडकी सरशी उलयला. पुलीस ऑफिसरांनी सेन्सिटीव जावंक जाय म्हूण डीजीपी उलयला. बातों से नहीं मानती, ये कहावत है. नहीं नहीं, वो हमारी कोऑर्डिनेशन रहती है. We will write to them again. जरूरत पड़ी तो उनके साथ मीटिंग भी करेंगे, जरूरत पड़ी तो. For enforcement actually municipality has to take offences separately. We will write to them again, we will have a meeting also. देखिए, मैं चाहता हूँ कि मेरे ऑफिसर की सेंसिटिविटी को समझें. मेरा उद्देश्य यही था. डीजीपी का काम नहीं है कि मैं सड़कों पे आके इन्हें समझाता फिरूँ बार बार. आज मैंने एसपी ट्रैफिक और बाकी ऑफिसर्स को बताया है. आप मुझे उम्मीद है आगे से वो काम स्वयं करेंगे. Police should look into such matters. Yes sir, आपका आंखों में सामने कितना केसेस हुआ है जस्ट राउंड अप? अभी देखिए, मैं 1 घंटे में हमने कम से कम 100 के करीब वायलेशन नोट किए और यहाँ 12 घंटे में 10,000 करके दिखा सकता हूँ. प्रुडंटा खातीर सिनियर रिपोर्टर मुकेश कुमार. पणजे उपरांत मुरगांवां एनिमल शेल्टर चलोवपी एनजीओचे पालिकेकडे कोफुसाव. मुरगांव पालिकेच्या एनिमल शेल्टराचो शांतीनगराच्या लोकांक त्रास जावंक लागला. शेल्टराच्या सेप्टीक टँक भरून व्हांवता. कंपाऊंड वॉल पसून मोडून पडल्या. लोकांनी नगराध्यक्षाक इन्स्पेक्शन करूंक लायले. पीएफए पालिका फंड दिता, मात ते काम सारकें करिनात. तांची चवकशी करतले म्हूण नगराध्यक्ष उलयला. पणजे उपरांत मुरगांवां एनिमल शेल्टराचेर पालिकांचे कोफुसांव. मुरगांवच्या एनिमल शेल्टराची ही सुवात कंपाऊंड काबार आनी सिवेज अशी व्हांवता. हांगासर फाटल्यान तेंची सिवरेज जी आसा ती ओवरफ्लो जावन लोकांच्या दारांनी पावता. हे प्रॉब्लम्स खूब आसलेले हांगासर लोकल्सांचे. तेज्या लागून हांवें आयज आमचे चेअरपर्सन आनी चीफ ऑफिसर मॅडमींक रिक्वेस्ट केलें की तुमी इमिजिएटली मातशें प्लीज हांगासर इन्स्पेक्शन करा, तुमी पळया. पीपल फॉर एनिमल्स हे शेल्टर चलयता. निमाणे बेजारून लोकांनी गजाल नगराध्यक्षाच्या कानार घाली. ताणें इन्स्पेक्शन केलें. पीएफएच्या कारभाराचेर मुरगांवची पालिका सातिस्वेद ना. पीपल्स फॉर एनिमल आहा पळय, तेंचे म्हाका एक्चुअली अकाउंट्स पळोवपाक जाय. तांकां वेदर तांकां गव्हर्मेंट ग्रांट्स गावता काय ना ही एरिया मेंटेन करपाक. म्युनिसिपालिटी वायज तांकां आमी रेगुलर पेमेंट करता पर मंथ 40,000 आनी आयज पासून आमी फूल तांकां पेमेंट क्लियर केलेलो आसा. म्हाका खबर ना गव्हर्मेंट फेसिलिटीज तांकां कितें आसा पळय ती, वेदर ते समज ते हांगा युटिलायज करता तेंची सरावंडींग एरिया क्लीन दवरपाक जाय. हांव नको तेंच्यांनी अजून मेरेन क्लीन कित्याक दवरूंक ना हेचेर इन्क्वायरी आमी करतले. रोखडेच जाता तेंच्यांनी मिटींग घेता आनी मागीर फुडलें डिसिजन घेतले. सीओ म्हणटा पालिका एनिमल शेल्टराक नवी सुवात सोदता. शिफ्टिंग हांव दुसरो अल्टरनेट जागो मेळटा ते शिफ्ट करूं शकतले, ताज्या पयलीं करपाक शकतना. पणजे महापालिकेन पीपल्स एनिमल वेलफेअर सोसायटी पोजाच्या कारभाराक विटून निमाणे दुसरे एजन्सी कडेन कबलात करपाक केल्या. मुरगांवाय पालिकेन कुरकूर सुरू केल्या. शारांनी एनिमल शेल्टरांकूय सध्या वाली ना इतले खरे. प्रुडंटा खातीर सुरेंद्र मडकयकार. गुटखा आनी तंबाखू बंदी घालपा खातीर पब्लिक हेल्थ कायदो बदलपाचो 2004तल्या पर्रीकर सरकाराच्या निर्णयाचेर सुप्रीम कोर्टान निमाणे शिक्को मारलो. घोडावत म्हणटा त्या उत्पादकान गोंय सरकाराच्या निर्णयाक कोर्टान आव्हान दिल्लें. 13 वर्सां उपरांत निकाल सरकाराच्या फावरान लागलो. भौशीक भलायके खातीर कायदे करपाचो सरकाराचो अधिकार राखलो म्हूण राष्ट्रीय तंबाखू निर्मूलन संस्थेन कोर्टाच्या निकालाक येवकार दिला. This is a very important judgment. It's a landmark judgment because it says that it upholds the power of the state government to enact law to protect the health of the its own citizen. So now tobacco becomes eatable. So there's no one now dispute now because High Court, Supreme Court has stamped that. So now it is 100% that nobody can buy in gutka and all. It's just not possible to be sold in Goa. Yeah, I am really thankful to the Mr. Parrikar that time who stood by us, and then Mr. Nadkarni who fought the case for this, and later on when the government fell in 2004, I think the next government also stood with us, and that time Mr. Subodh Kantak fought for us. So I'm really thankful for all these people who have helped us in achieving this goal. घेऊया एक ब्रेक.